2003च्यान चिंचणचे लोक रस्त्याचो मुद्दो घेवन झगडटात. रस्त्याक पर्याय आसतना आमचे जमनींतल्यान रस्तो काडटा म्हूण लोक पिकार. गरज पडल्यार रास्ता रोको करपाची लोकांची तयारी. आमदार क्रुजाचो लोकांक तेंको. चीफ मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें, तसो सरपंचान सांगलें ते भाशेन आमकां कोमदादीची एनओसी हाड म्हण, ती व्हरोन दिली. तेन्ना आमी एक पीडब्ल्यूडी इंजिनियराकूय सांगलां, हायवेचेर आमकां एक मिटींग घे म्हण, जॉयंट मिटींग घे म्हण, आमकां दाखय म्हण कितें आहा तें. सगळें तेंय जालें ना. आतां आमचो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, न्यू मिनिस्टर जाल्लो ऑनरेबल दिगंबर कामत, तेकडे हांवें डिस्कशन केलां. तेकाय हांवें लेटर दिलां, आमकां क्लॅरिटी जाय म्हणून. आनी सगळे ऑफिसरांक plus ministers plus local body कोण आहाय तांकां सगळ्यांक घेवन एक मिटींग घेवन ती अजून पासून म्हाका डेट मेळ्ळी. लास्ट मंथ हांवें दिल्ली ताका. तुका रिक्वेस्ट करता, परती आमची मिटींग घे आनी आमकां क्लियर सांग म्हूण कितें जाता तें. कित्याक एक एक डिपार्टमेंट, एक एक मनीस डिफरंट सांगता. जॉयंट जावन अजून पासून मिटींग जायना. क्लियर गायडन्स मेळना आमकां. कितें जातली काय जावपा ना तें आमकां कळपाक जाय. नाजाल्यार फुडले स्टेप आहा ते आमचे लोक पंचायत बॉडी आनी हिंगा लोकल आहाय ते डिसायड करतले कितें करपाचें. तुजो फूल सपोर्ट आसता तांकां? हांवें पयलीं सावन एमएलए जावं पुसान हिंगा कंटिन्यू मिटींग गेल्या, लोकां बरोबर हांव सदां सपोर्ट केला. हांव मागोता गव्हर्मेंटा कडेन, डॉक्टर प्रमोद सावंताचे, तेणें आम तेजे पयलीं गेल्ले. आमचे बारा एमएलए आहलो, तेणें सांगलोलें आमकां तुमी एनओसी हाडाय म्हण फकत. आनी तो आमगे जंक्शनार येयल्लो, सेंट सेबेस्टन चॅपल. तेणें आमकां सांगलें, तुमकां एनओसी हाडून दिले, आपण तुमगेलो सॉर्ट आवट करतो म्हणो इशू. सो आतां आमी एनओसी हाडल्यो, सगळें दिलें. सो आजून देखून हें कितें जालें? आजून देखून काम चालू आहा. हे घरां बोगलीच हे तुमी आनी आज फ्लायओवर कितू तेंकोन येतले इथे. आसा ते आम दियत आसा. आमचे बारा आमगे एमएलए आहा, तो आमचे बारा फॉलो अप करता. आनी पळय, रिसंटली पासून एक 2 म्हयने पयले ते आमकां सांगिल्लें, मिनिस्ट्रीन सांगिल्लें that there are options आनी आम ते कोतले म्हूण बायपास करपा खातीर. आम तेंका मागीर कितें, आमकां 11 मिटर्स बायपास नाका, 11 किलोमिटर्स नाका ना म्हूण आमकां 8 किलोमिटर्स, आमकां फकत 2 किलोमिटर्स जाय. I don't know what it is that is holding them back to just give us 2 kilometer clearance bypassaचो. ओके, ना जाल्यार तुमी? ना जाल्यार हेच्या मुखार आमी चोवपाचें, कितें पूण करूं जाय. We have to do something, come on the roads, something, something has to be done, which we don't want. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.